माझे नाव भूमी. म्हाका स्कुलान एक काणी शिकयली. आता हांव ती तुमकां सांगता. एक हिरण्यकश्यप आसता. तेजो एक बाबू आसता धाकटो. प्रल्हाद तेजे नाव. तेजी भयण आसता तिजें नाव होलिका. तो आसता पळय तेजो बाबू तो म्हणटा नारायण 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 सद्दां करतालो. हिरण्यकश्यप आसता तो तेका खंय एक पयस रानान सोडून येता. मागीर तो थंय नारायण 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 तो चलत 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 थंय पावलो त्या हिरण्यकश्यपा कडेन. तेजी होलिका भयण म्हणटा एका कितें करपाक जाय जाणा आमी चारूय सायडीन लांकडां लावया. मदीं एक खाट घालुया आनी हांव तितून बसता आनी प्रल्हादाक त्या मांडयेर घेता आनी मागीर तो तशेंच करता. चारूय सायडीन लांकडां लायता सगळ्याक. ती होलिका तिजी भयण बसता आनी मागीर बाबूक मांडयेर घेता प्रल्हादाक. मागीर तो थंय नारायण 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 नारायण. मागीर तिजी होलिका भयण आसता पळय तेजी आत्या ती आनी मागीर ती जळून वता तिजी आत्या होलिका. तो प्रल्हाद आसा पळय तो जळना तो तसोच रावता आनी तशें करून नारायण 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 करत करत थंय पावता हिरण्यकश्यपा कडेन. मागीर तो म्हणटा हिरण्यकश्यप आसा पळय तो सगळ्या सैनिकांक म्हणटा तेका वयर सामकें वयर जंगलान सोडून हांगा दोंगरार सोडून यो म्हणून. मागीर ते तशेंच करता. तेका दोंगरार सोडून येता. मागीर तो थंय नारायण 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 करता आनी हिरण्यकश्यपा कडेन वता. मागीर हिरण्यकश्यप म्हणटा हो लांकूड आसा पळय तितून देव आसा. मागीर तो म्हणटा हय. मागीर तो आसा पळय हिरण्यकश्यप तो ताका खोट मारता. मागीर तितूंतल्यान कृष्ण एक वाग जाल्लो आसता आनी तेजेर तो आशिल्लो पळय नारायण तो बसलेलो आसता. मागीर भायर येता आनी म्हणटा हिरण्यकश्यपाक तुवें मागीर तो प्रल्हादाक मांडयेर घेता आनी म्हणटा हिरण्यकश्यपाक तुवें म्हाज्या बाबूक त्रास दिले आतां तुका मारता. मागीर तो तेका मारता. मागीर तो थंयच देव बापागेर वता. काणी सोंपता. थँक यू.